मिसाची सुरवातेक आमी गायन करुया 826 पेज नंबर 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो ताका सोया. तरुणा तूं खडप दुनिया, जिविता तूं सोरूय दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. मगच्या भयणी भावांनो, देव आमचे काळीज पळयता आनी हेच पासत काळीज नितळ सांबाळप भोव म्हत्वाचें. आमच्या चालत्या जिवितांत कोण परी आमचे संबंद जाल्यात एकामेकाताय हें म्हत्वाचें. आनी हेच पासत आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा, तूं बॅट भेटोवंक वेताय आनी कोणूय तुजेर पेलो आड आसा म्हण तुका उगडास येता जाल्यार तुजी बॅट थंयसरूच सांड, पयलो वच आनी संधान कर. तेन्नाच की भेट देवाक मानवतली. म्हणून आमचो संबंद एकामेकाताय भोव म्हत्वाचो. तर सदांच आमी एकामेकाताय बरे संबंद सांबाळूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवया. सगल्या आमच्या पातकाची दूख दवरुया. बोगसुण्याच्या मनांत चेंज माय हार्ट इंग्लिशीन आमी येदूल पद गायतले. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड, मेक इट एवर न्यू. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड, may I be like you. सोर पविदा देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावंक. आमेन. खेरीतपणी चिकोण भाव भयणां पिडेंत आसात तांचो उगडास आमी करुया. कांय जाणांनी आपल्या बसत माग म्हणून सांगला आनी आयज ऑपरेशन आसा, तर खेरीत भाशेन दोतोरां बसत नर्सी बसत आमी मागुया. आनी पिडेंत आसलेल्यान जांचें ऑपरेशन आसा तें बरे तरेन जावंक खेरीतपणी ह्या मिसांत आमी मागुया. आमच्या शेतकामती भाव भयणां बसत तोकूस घेवन वावर करतात, ह्या तांच्या वावराक फळ मेळोवंक आमी मागुया. आनी वेळार तूं जें कितें मागूंक सोदताय तुजी गरज बापाक उक्ती कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचोच वाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सदोमाच्या राजकारभान्यांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. गोमोराच्या लोकां, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. तुमचे इतलो योद म्हाका कित्याक उपकारतीत?
अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. मेंढऱ्याच्या होमाची आनी गोरवांचे चोरबेची म्हाका वाज आयल्या. पाडकुल्यांचे आनी बोकड्यांचे रगत म्हाका मावना. तुमी म्हजे मुखार येतात तेन्ना म्हज्या आंगणान तुमकां कोणें पांय दवर म्हूण सांगलां. मोल नासलोलीं दानां आनीक म्हजेशीं हाडूं नाकात. तुमचो धुंवोर म्हाका बेमान कोत्ता. आमास सर्वेस्पोर पोरजेचो सोबा. तुमच्यो पोरबो आनी दोबाजीक उत्सव म्हज्यान सोसूंक जायनात. तुमच्या आमासाक आनी जात्रांक हांव काळजांतान विटेतां. ती म्हजेर एक बार कसो पडल्यांत. हो बार आनीक म्हज्यान व्हरूंक जायना. तुमचे हात तुमी उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. तुमी जायती मागणी करशात पूण हांव ती आयकोपाक ना. तुमचे हात रोगतान भरल्यात. दुयात आनी नितोल जायात. म्हज्यान दोळ्या मुखार वायट कोत्तेल्यान तें सोडून दियात आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिकात. नीट राकात. कुश्टवतेल्यांक आदार दियात. अनाथांताय नितीवंत जायात. विधवांचे हक सांबाळूंक वावरात. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयता. म्हणुया, प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयता. तुज्या योजनांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे होंबी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिनांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयता. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्यान ओंटांचेर कित्याक. तूं तर म्हजे समतीची कोत्ताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयता. असलीं तुजीं कर्तुत्वां आनी हांव ओगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करून सोदताय. तुजेर फिर्याद मानता. तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेचो योद्न भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयता. जबाब. प्रमाणीक मनशांक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयता. उदकाराक सगळीं उबीं रावया. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora. सर्वेस्पराक जय जय. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच बागी. सर्गींचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक जय. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora. Sorvespora तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातीवा पोरमुणी
जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव प्रितुमेचेर सवस्थाय हाडूंक आयला म्हणून सजमू नाकात. हांव सवस्थाय न्हय पूण तोलवार हाडूंक आयला. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर आड, धुवेक तिच्या आवयचेर आड, सुनेक तिचे सासूचेर आड दोशी करूंक हांव आयला. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. म्हजे वोन आपल्या बापायचो व आवयचो मोग ओदीक करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे वोन आपल्या पुताचो व धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका योग्य न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव होगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रभाद्याक तो प्रभादी म्हणून स्वागत करता तो प्रभाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हणून स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हणून थोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळे बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. आनी आपल्या 12 शिसांक उपदेश दिवन सोंपयले उपरांत जेजू तांच्या हेरां नोकरांनी शिकोवन दिवंक आनी प्रवचन करूंक थंय धांवन फुडें गेलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वखणी तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज खरीतपणी प्रमाणीक जावंक आमकां दोनूय वाचपां उलो मारतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां कोणूय एक थोंड उदकाचो पेलो लेगून कोणाक पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळे बगर उरची ना. रोज सदांच एकामेकांताय दोयाळ मोगाळ आमी जावंक, एकाच उतरान प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां जेजू उलो मारता. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमी खोर उतरां आयकल्यांत. थंयसर आमकां मेळटा, मोल नासलोलीं दानां आनीक म्हजेशीं हाडूं नाकात, तांचो धुंवर म्हाका बेमान करता. आमास सोनवार पोरजेचो सोबा तुमच्यो पोरबो आनी दोबाचीक उत्सव म्हज्यान आनीक सोसूंक जायना. तुमच्या आमासांक आनी जात्रांक हांव काळजांतान वीट येता. मोगाच्या भयणीबानो, ही असलीं खोर उतरां कित्याक जायत? कित्याक हो लोक अनीत आदारतालो. एकामेकांताय बरे संबंद तांचे नासले, पूण जेन्ना देवाक योद भेटोवपाक जाय आसलो, एके तरेन बरें बरें हाडून देवाक ती भेटयताली. आनी हे बसत इसायास प्रवादी हाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा, सर्वेस्पराक तांचो कांटाळो आयलो, वीट आयली. कित्याक तांचे एकामेकांताय संबंद बरे मोगाचे नासले. आनी उपरांत थंयसर आमकां मेळटा, म्हज्या दोळ्या मुखार वायट करतल्यांक ते सोडून दियात, आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिकात, नीत राकात, कश्टतल्यांक आदार दियात, अनाथांताय नितीवोन जायात, विद्वानाचे होक सांबाळूंक वावरात. हें तें करिनासली.
सर्वेस्पराक हें उदीक जाय आसलें, तांची बोली न्हय. हेच पासत सुरवातेक हांव म्हणटालो तूं भेट भेटोवंक वेताय तेन्ना कोणाय तुज्या पेल्याक ओ ताणें तुका वायट केलां, तुका उगडास जाता, वच जेजू म्हणटा माथ्यूवाच्या 5व्या आवेस्वरान 23वी वळींत जेजू म्हणटा वच तुजी भेट थंयसरूच सांड आनी पयलो वचून संधान कर आनी मागीर यो आनी तुजी भेट भेटय. ही भेट देवाक मानवतली. मोगाल म्हणून आमच्या योजना बरोस संबंद एकामेका थंय आसप हें देवाक अदीक मानवता. तर आमी सदांच देवा थंय आनी पेल्या थंय बरे संबंद आमी सांबाळूंक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. Between Vedar Gain Korea, C4, page number 29. म्हज्या भयणीन भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सद पवित्र देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्र आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोर रमतां. जिव्या भावांतल्यान ताचें पुनर्जीवनपण परगटां. तीर भरभाशान ताचे मोहिमे भोंवन देण्याक ओंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलपणाचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरीन जेवण जादोस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसुणें मेलच्याक तुमचे बसत
आनी सुमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोर गोठुया. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù novia etolo, Gesù novia etolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजी पवित्र सुपेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यवन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुपंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरभाशेन अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाची सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू आपल्या आख्ख्या जिवितान प्रमाणीकपणान तो जियेलो. ताचेच भाशेन प्रमाणीकपणान जियेतात आनी वेळार त्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सौम्याक आमच्या काळजां शिव वेताना गायन करुया. D32 पेज नंबर 64. देवा उतोर मोगान घेता, देवा उंडो मोडून बांटा, तोशेंच आमकां फावो जाली. हेरूय देणी वाटूंक आमी जाता बापा भुरगीं तुजीं, जाता
जाता बापा भुरगीं तुझीं जाता खोरी बाबून सगलीं. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया. F21 पेज नंबर 95. ऐकल्या उतराच्या उजवाडान संवसारान आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उड्या पोसनान संवसारान आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच खरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवर दोनिया.